बुधवार 31 जुलै 2024 सांत इनास दे लॉयला याज्ञिक समरण मुखेल वळ अशें सर्गीचे राज म्हूण समजात. नियाळाक आदार. गरमेचे दीस आसलोल्यान इश्टां बरोबर वेळेर वचूंक भायर सरलो. वेळेर पावचे लागसार रस्त्याच्या दोनूय वाटांनी व्हडले आनी सोबीत रंगाचे बंगले आसले. घरा परततना बंगल्याचेर नदर मारल्यार भोव थोडे उजवाडीत आसले. उरलेले काळोखान बंद आसले. कितें फायदो व्हड बंगले बांदून, पूण कोणूच तातूंत रावना जाल्यार, अशें म्हणून इश्ट उद्गारलो. दुबावीन जायते त्रास दुडू मोडून ते बांदलोले. सर्गीचे राज म्हळ्यार आमचे सासणीक घर. जुंय बाप पूत पवित आत्मो भाग्योन आंकवार मारया आनी आमी ओळखतात आनी ना ओळखतात ते भाग्योन मनीस आसात. जेजू आमकांय सर्गीचे राज्यान आमंत्रण दिता. संवसाराच्या पोळक्या वस्तूंनी ते मेळूंक भोव कठीण. बगर प्रमाणीकपणान सादेपणान सगळ्या जाणवायेन दर दिसा मेळूंक जाता. जेजू दर दिसा पवित्र संस्कारान मिसा बलिदानान आमकां मेळूंक येता. आमचो वेळ त्रास काडून ताका भुजूंक आनी शिवूंक गरज. ताका ओळखूंक, ताचो मोग करूंक आनी मेळ्ळ्या उपरांत स्वर्गा राज्यान वचूंक आमची मुळावी दोतोन. लिसुयासाचें भाग्योन तेरेजा म्हणटा, आमचो सोमी दर दिसा स्वर्गार थावन भांगाराच्या सिबोरियान आल्तारार रावंक येना. बगर आमच्या अत्मीक काळजान बिराड करूंक येता. जेजून आमकां तयार केल्ल्या सर्गीचें राज आमच्या तिकान म्हूण मानून घेवंक बरें करीत रावया. म्हजो थाराव दर दिसा जेजूक भोजून आनी शिवून सर्गीच्या राज्यान पुरतो जावंक वावुरतलो.